इजोरशे हॉलात पालसाना कोसळपाची घडणूक जाल्ल्यान थळाव्यामदीं गांव काबार जावपाचो भंय पातळ्ळा। ह्या मातयेक लागून पोर्तुगेज काळांतल्या बोगद्याचेर संकश्ट आयला, तशेंच शेतांनी माती रिगला। ह्या बेमोसम पावसान अशें जालें जाल्यार फुडें कितें? रेल्वे आपलें काम करून वयता, पूण गांव काबार जातलो ताजें कितें? ही कसली उदरगत? तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रस्नांचो पावस केला। पळयात। बेमोसम पावसाक लागून इजोरशे पालसाना कोसळपाची घडणूक जाल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। SWRच्या डबल ट्रॅकिंग प्रकल्पाक लागून ताच्या घरांक धोको निर्माण जाल्ल्यान थळाव्यांक आतां अनिश्चित फुडाराक तोंड दिवचें पडटा। सेंट गॉदलूप चॅपलाच्या फाटल्यान एक आगळो दोट्टी बोगदो आसा, पूण SWR आनी RVNL हांच्या कामाक लागून हो बोगदो सध्या मातयेच्या पोंदाक पुरवला। तशेंच लागसरच्या शेतांनी माती रिगिल्ल्यान थळाव्या शेतकारांनी खंत उक्तायला। पळयात थळाव्यांचे उतफर्के। नुस्त्या धरू येताले, हिंगा कुल्ली धरू येताले, ह्या टी ओडांतल्यान उजो वयता, ही तेका व्हडलो ओड आहा, थिंग नुस्त्या मारताले। आतां हे सगळे काबार केला तेणी माती घालून। आतां वयल्यार ते कोसळ्यान उडयला आनी ते सगळे सकयल ते उडयला, आनी आतां म्हणटा ते आपण भर कोताय म्हणटा हे सगळे पाड कोताय ते, आनी बरेपणान कांय उरना। आमचे आतां सगळे उदक रोगड्याक वयर सगळे कोसळोन येयले ते माती, रूख आतां सकयल पडले, आनी आतां कांय ना हिंगा, हे सगळे पुरवला। आतां कितें जाता म्हूण कांय समजना। आमी इसोरशी हा वाठारांत, आनी हे सगळे म्हजे गांवचे भाव हिंगा आहा, आनी तांकां जालीं आतां 3 वर्सां मायज हे झुजिता ते सावथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन की तेणी सगळे अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स बांदले हिंगा। हे म्हणटाय ते हो जागो तेणी एक्वायर केला। हो आमचो भाव लँडलॉर्ड आहे गांवचो आनी ह्या जाग्याचो, आनी तेणी आज पर्यंत तेंचे कंपेन्सेशन क्लेम आज पर्यंत घेल ना। जायते लोक म्हणटा हेणी पयशे घेवन हायले, जायते पळय तेका, बट टील डेट हेंची आज पर्यंत ट्रेझरीन तेणी डिपॉझिट केला, ती रेल्वेन तेणी आज पर्यंत घेल ना। कित्याक घेल ना? इट इज अंडर प्रोटेस्ट। दे हॅव नॉट टेकन सिम्पली बिकॉज देअर थिंग वॉज नॉट कन्सिडर्ड, देअर ओपिनियन वॉज नॉट कन्सिडर्ड। जबरदस्ती कोण तेणी लँड एक्विजिशन केलें आनी याचो रिटेनिंग वॉल बांदताय विदाउट डुईंग अ जॉइंट सर्वे और रिटेनिंग वॉल कितको बांदिल तेणी। लँडलॉर्ड थंय एक्वायर देऊन केलें जाल्यार, आनी इवन इफ दे आर नॉट टेकन द कंपेन्सेशन, हे बांदचे फुडें हे जॉइंट सर्वे जावपा जाय आसली, डिमार्केट करपाक दिस इज द एक्वायर्ड लँड आनी तुमची म्हूण। आतां हिंगा आमचे हे आसलो चोय कितको तो तेणी हे केलो तो, आतां हितून मनीस पास जातालो, हितून आतां मनीस पास जातालो। आज थिंगा तेजे हाफ अर्दी ते पुरो हिंगा आयल्याय चोय, आनी हो व्हड आसलो चोय, पावस स्टार्ट जालो ना, आतां तेज कंडिशन चोय कितें जालें तें। आतां तेजे ते पायपा तोंड चोय खंयचें आहा तें, हो उदका फोर्साचेर हो हिंगा आख्खो भाट काबार जातलें। पावस स्टार्ट जालो ना, हो बेस्तो पावस येयलो तो सायक्लोनीक येयचो, 2-3 दिसा पावस। जुना तरी न्हू हे तर सारकें तर कोना, आनी हे कन्स्ट्रक्शन सारकें कोना, ते दोड चोय तेंगेची पुर्तुगेज एरा ही दोड, हे आख्खो गांव तेंगे वयतलो, सकयल तेंगे घरां। कोण रिस्पॉन्सिबल, कोण जबाबदारी हेका? रेल्वे आपणा एक काम करून येता म्हणजे गांव काबार करपाचो, सगळें तेंगे जेवण येता, आनी एश कोन हें उरतलें हिंगचो निजोर बीन कितको जालें तें। पावस येयनासतना इतलें हें जालें, मुखार कितें जातलें? आख्खो मनसून वचपाक जाय। आतां हिंग म्हणटा एक काम करता म्हणटा एक मनीस दिसती पडना आमकां हिंगा, म्हळ्यार हें सोंड दिल तेणी। From my birth, I'm from here only, from this Gatsam village, and here again I'm come to raise up a point of the railways that have caused havoc and greatest disaster and destruction in this village, right in our village of Isorsi. Now I've come to another place, beautiful place, which I'm close to Our Lady of Guadalupe Chapel, Holland, and I'm not far away from the chapel, front of the chapel, about say 100 meters, and close to this we have another tunnel. We call it as a tunnel because it's going through and through the railway tracks, and we have a tunnel which has got a double tunnel. So this tunnel, imagine the water which will be coming all the way from Juaris, from the hills,
and then it is gushing down to the downstream. Sadly, this was a beautiful place in the monsoon. There was a big trench which was already done. Floor was of cement, rocks, and a nice carpeted place where people, boys or anyone of us would come and enjoy a nice bath over here. Sadly, this when the railways were doing the construction, this entire place I can say was filled with mud, debris, and now to see with this a short span of 2 days rain, that entire thing, all this mud has been washed down right up to the sea. It is gone through our fields. This sand is gone down to the canal to our fields. That also has been destroyed. Our fields also have been a destruction now. Now sadly to see this place, all the mud which they have deployed from top has come down, has carved in, blocked in, and this land which was here also has been washed away. Sadly to say, so much of destruction the railways has done to us and to the nature itself. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आणि भक्ती पेवाळगी.